बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमकां समेस्तांक कर्मेलीत याजकांचे नावी मोगासो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज डिसेंबर महिन्याची 4 तारीख, ख्रिस्त येण्याच्या पहिल्या हप्त्याचो सोनवार. आज भारतांत नौकादळ दिवस आचरण करतात. इंडियन नेव्ही डे. आमकां कळीत आसा आमच्या भारताच्या सैन्यांत 3 विभाग आसात. एक मिलिटरी, धरणीर काम करचे तसले सैनिक, आनी एक एअरफोर्स, वाऱ्यार काम करचे तसले, आनी एक नौकादळ, उदकांत दर्यांत काम करचे तसले सैनिक. सो आयचो दीस उदकांत काम करतल्यां पासून नमियारलेलो जावन आसा. तांचे पासून आमी मागोवंक विसरूंचे न्ही. त्या सांगता आमी दमस्कसो सांजुआव एक याजक आनी दोतोर हाचो उडास आमी काडटा. 676 इस्वेंत जल्मलो तो डिसेंबराच्या 4 तारखेर 749 इस्वेंत सिरियांत अंतरता. तर आतां आयचो वांजेल वाचून ताचेर नियाळ करूंक प्रयत्न करया. समात्यवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 9 वळी 30 आनी 5 तावन 10वो अध्याय पयली वळ 6 तावन 8 पर्यंत. जेजू जुदेवांच्या सिनेगोगांनी शिकयत, देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तराची पिडाशिडा गुण करीत सर्व शेरांनी आनी हळ्यांनी भोंवतालो. लोकांचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळायेन भरलें, कित्याक गुवळी नातल्ल्या बोकऱ्यां बरी ते घुस्पडून भिजडुल्ले. देखून जेजू आपल्या शिसा लागी म्हणालो, पिकावळ येतेस्त आसा, पूण वावरडी थोडेच. देखून पिकाच्या धन्या लागी ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावरडी धाडच्याक मागा. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयलें आनी देंवसार धांवडावचो आनी सर्व रोग आनी पिडाशिडा गुण करचो अधिकार तांकां दिलो. आनी ताणें म्हळें, इस्रायल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बोकऱ्या मदें वसा. वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पसारीत वसा. पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देंवसार धांवडाया. फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया. देवाचें उतर हें, वाकण्णी तुका क्रिस्ता. भोवलोनी भणिनो, तूं कशें चिंताय ताचेर हुंदून तुज्या करण्यांचे फलितांश आसा. समजलें गे तुमकां? हांव कितें करतां पळया, तें हांव म्हजे विशयेन कितें चिंतां ताचेर हुंदून आसा. आतां समजलें गे? हांव कितें करतां तें हांव म्हजे विशयेन कितें चिंतां ताचेर हुंदून आसा. पळया, 1-2 दृश्टांतां तुमचे मुखार दवरता अर्थ करून घेवचे खातीर. चिंत्या, हांव गणितांत बारीच पाटी आसा. आनी
हांव अशें चिंतां गे गणिता म्हळ्यार कश्ट, लेक्का म्हळ्यार म्हाका बाजून खावंक येना, त्या देखून ह्या फावटीच्या परीक्षेन हांव पास जावचें बरी ना. हांव पास जातलों गे परीक्षेंत ना. कित्याक हांवें म्हजे विशयेंत चिंतिल्लें चिंतापूच म्हाका पास जावंक, बरें करून शिकोवंक, परीक्षेन उत्तीर्ण जावंक अडकळ जाता. चिंत्या म्हाका एक पीड आयल्या आनी म्हजो हात वयर उखलूंक जायना म्हूण चिंत्या. आनी ह्या संदर्भार हांव चिंतां, हो म्हजो हात वयर उखलूंक जायना, हो हात म्हजो गेल्ले बरीच. ताका तशें जाल्लें काय, हाका अशें जाल्लें काय, ताका मागीर हात उखलूंकूच जावना, तो मागीर तसोच उरलो. अशें हांव चिंतून बसोन जाल्यार म्हाका तो हात वयर उखलूंक जायत गी जायना. त्या देखून हांवें म्हळें, जर हांव म्हजे विशयेंत नेगेटिव्ह चिंताप आसां करतां जाल्यार, वा म्हजे विशयेंत हांव सदांय नेगेटिव्हच चिंतां जाल्यार म्हज्यो करण्योय नेगेटिव्ह जावनूच उरतात. म्हाका केदींकच पॉझिटिव्ह करूंक जायना. आतां तुमकां समजलें गी. आतां हो अनुभव आमकां आसा. आतां हेंच प्रिन्सिपल देवाच्या राज्या विशयेंत आनी देवाच्या राज्यांत म्हजो पात्र कितें आसा तो खेळचे तें आमी समजून घेवयेत गी. पळोवया कशें समजोवचें गे म्हूण. आतां आयच्या वांजेलाच्या सुरवेर मातेव म्हणटा, जेजू जुदेवांच्या सिनेगोगांनी शिकयत, देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारीत आनी हर एक तरांची पिडा शिडा गूण करीत सर्व शेरांनी आनी हळ्ळ्यांनी भोंवतालो. कोण? जेजू. आपणाकच तो हेरांक दितालो. कशें? पिडा शिडा गूण करचे मुखांत्र, शर्माव सांगचे मुखांत्र, देवाच्या राज्याची बरी खबर पासारचे मुखांत्र. आतां इतलें करनासतना तो थंड जाता. कित्याक थंड जाता? लोकाचे जमे पळोवन ताचें काळीज कनवळायेन भरता. लोकाचे जमे पळोवन कनवळायेन ताचें काळीज भरता. कित्याक म्हळ्यार गवळीनांतल्या बकरे बरी ते घुस्पडून भिजुडुल्ले. ताका लिडर ना. आतां घरांत पळया, कोण एकलो मुखेली आसता. थोडे फावटी बापूय, थोडे फावटी घरांत आवय, थोडे फावटी मलगडो पूत वा मलगडी धूव, कोणी आसूं दी, पूण कोणी तरी जाय. कांय तरी एक निर्धार घेवंक कोणी तरी एकलो मुखेली जाय. मुखेली ना जाल्यार कश्ट, जावं तें घरांत, जावं तें कामाच्या जाग्यार, जावं तें समाजेंत, जावं तें वाड्यांत, जावं तें फिरगजेंत. आनी हांगासर तशेंच जाल्लें, गवळीनांतल्या बकऱ्यां बरी ते घुस्पडून भिजुडुल्ले. आतां ह्या वेळार आमी जाल्यार कितें करता? चिंत्या, एका घरांत कश्ट आसा वा तांचे वयर एका फाटल्यान एक समस्या येतात. आमी कितें करता? थंय वेता, तांचे लागीं उलयता आनी सिसरीचीं दुखां गळयता आनी म्हणटा, तुमचे पासत हांव मागतां बा.
तुजे पासत हांव मागता बा म्हूण सांगून पाटी येता. त्या दीस कांय उडास जालो कोण ना. एक आमच्या बापा एक नमान मरी एक आनंद बाबा भेटयले. उपरांत त्या मनशा विशीं उडासत आसा. नंगी आमचे सामान्य रिस्पॉन्स हे हांव तुजे पासत मागता बा म्हणचे. आता हांगासर जेजून तशेंच केलें गी. जेजून ताच्या शिसांक म्हणे पीक यथेस्ट आसा पूण वावुरडी थोडेच देखून पिकाच्या दनया लागीं मागा. ताणें मागोंक सांगलें मातर न्ही ताणें उपरांत कितें केलें. 12 शिसांक आपयलें आनी तांकां देंवसार धांवडावचो सर्व रोग पिडा शिडा गूण करचो अधिकार दिलो आनी म्हळें वसा. ताणें धाडलें. मागोंक उलो दिलो. तितल्यार पिलाता बरी हात धुवन तो बसलो ना. बदलाक ताच्याच शिसांक तो धाडटा वसा. तांची कितें गरज आसा तें तुमी पळया आनी तांच्या गरजांक पावा. भोव न्ही बडिनो, त्या दिसातावन आज म्हणसर आनी मुखार जाल्यार जेजूचो सकडाक माते मारिना. बदलाक जायतीं कामां ताणें ताच्या शिसांक दिल्यांत. म्हाका आनी तुका दिल्या. थोडे फावटी आमच्या घरांत आमच्या समाजेंत आमी अशें पळोवचें आसा. कितें म्हळ्यार हर एक काम ताणेंच करचें. चिंत्या एक काजार आसा जाल्यार तोच माटो घालूंक, तोच सामियानाच्या कापोवंक, तोच हांगा MC करूंक, तोच हांगा सैरी आयली पळोवंक, थंय जेवणाचें तेंच तोच पळयता. फिरगेन जाल्यार हर एका कामाक तोच. आपूण सोडल्यार दुसऱ्यांक करूंक कळीतच ना म्हणचे बरे आपुणूच सोडवून दार म्हणचे बरे चिंचे. वय की न्ही. A to Z ताणेंच करीजे. ताणें सांगले बरीच जायजे अशें चिंतापताचें आनी त्या देखून तोच करता. दुसऱ्यांक करूंक अवकाशच दिना. जेजू एकलो मुखेली मात्र न्ही देवाचो पूत आनी ताकाय तशेंच करीत आसलें हांवच सक्कड करता म्हूण ना. भोव न्ही बडिनो, आमी आमच्या चलत्या जिवितांत शिकजे जाल्लें हें एक लिसांव. हर एकाक हांवेंच माते मारिजे म्हूण ना. कितें जाता माते मारलें जाल्यार उपरांत BP, शुगर, टेन्शन आनी उपरांत एक ना एक पिडा. थोडे फावटी मांद्रेर पडुल्लें आसा. टेन्शन चड जावन हायपर टेन्शनावर. हांवें चिंतलें बरीच जायजे म्हूण सांगल्यार जायना. हेरांकी करूंक अवकाश दिवया. हांवें चिंतले प्रमाणेच तीं करचें ना. 100% तीं करचें ना पूण एटलिस्ट 70-80% करतली मू करूंक सोडया. कांय तरी सूख जाल्यार सांगया आळे बा तुवें केलाय बरें केलाय पूण आळे हांगासर हो ऊण आसा. तुवें अशें करी येत आसलें तशें करी येत आसलें. शिकोवया तांकांय. तांणी शिकचें केदाळा. मार्गदर्शन दिवया. तांची सूख ती धुया. तेन्ना तीं शिकतात. फाल्यां हेरांक शिकयतात. म्हाकाय काम उणें जाता. म्हजें इंटेन्शन उणें जाता. मात्र न्ही हेरांक काम करूंक शिकयलां म्हणची तृप्ती म्हाका आसा. तांकांय हांवें इल्लें काम केलें, हांवें आज केलें, म्हज्यानी करूंक जाता म्हणचें धैर्य तांकांय मेळटा. फाल्यां तांचे इतल्याक तीं करतात. पळया कसली बदलावन आमच्या जिवितांत हेरांच्या जिवितांत समाजेन आमी हाडूंक शकता. ह्या देखून जेजू हर एकाकी माते मारिना आनी तुवें आनी हांवें जाल्यार हर एकाक माते मारिजे म्हूण ना. हांवूच सोडवून दार म्हणून चिंतिजे म्हूण ना.
मिंचू हुळा म्हूण आसा तें. हांव चिंता कोंकणींत सुकुड्डो म्हणटात गे म्हूण. म्हाका सारकें कळीत ना. रातींच्या दिसा ते एक वाऱ्यार उपची जिवी तिच्या गांडीतावन उजवाड भायर सरता. आनी म्हालगड्यांची एक सांगणी आसा की तिणें चिंतचें की तिच्या गांडीतावन मात्र उजवाडटा म्हूण. आमी तशें चिंतिनाय. हांवें आसल्यार मात्र बरें जावचें, हांवें केल्यार मात्र बेस्ट जावचें, हांव मात्र बरो, हांवें केल्लेंच बेस्ट, हांव ना जाल्यार कांयच जायना, असलें चिंतप बरें न्हय. जेजून तशें चिंतूंक ना आनी आमी तशें चिंतचें सारकें न्हय. त्या देखून तो हर एकाक माते मारच्या की ताची जायतीं कामां, जबाबदारी आनी मिसांव तो ताच्या शिसांक दिता. शिसांक दिता. शिसांक म्हळ्यार कोणाक? त्या काळार 12 पोच्चोलांक, ताचे उपरांत 22-70 जाणांक आनी आज म्हाका आनी तुका. आतां हांवें म्हणूंक पुरो हांव त्या पेद्रू बरी न्हय अबा, हांव ह्या जुआंव बरी न्हय, हांव त्या पावलो बरी न्हय. भाऊन आनी भयणो, हांगा जेजू कितें म्हणटा पळया. पिकाच्या दनये लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतांत वावुरडी धाडच्याक मागा. कालें धाडचे खातीर मागोंक सांगलें जेजून. वावुरडी धाडचे खातीर मागोंक सांगलें. ताणें पेद्रूक धाडूंकू, पावलूक धाडूंकू, जुआंक धाडूंकू, मदर तेरेजाक धाडूंकू, वा सान जुआंव पौलाक धाडूंकू, वा पाद्रे पियोक धाडूंकू, वा सान जुदाक धाडूंकू मागोंक ना. ताणें कितें सांगलां? वावुरडी धाडच्याक मागा. वावुरडी धाडच्याक मागा. कोण जाय? वावुरडी, कामागार. ते असलेच कामागार, असलेच वावुरडी म्हूण कॅटेगरी करूंक ना. ताका कोणीय जाता, पूण कितें जावंक जाय? ते वावुरडी जावंक जाय. म्हळ्यार मगर भोवन आनी भयणो, जेजूच्या राज्यांत जायतो वावर आसा. त्या देखून ताणें हांगा म्हणा पळया, पिकावळ यथेश्ट आसा. जायते नमुनेचो वावर आसा. वावुरडी जाय. असलेच वावुरडी जाय म्हणना, पूण काम करूंक मोन आसचे वावुरडी जाय. काम करूंक मोन आसचे वावुरडी जाय. हांव मदर तेरेजा बरी जायना, हांव सान जुआंव पौला बरी ना, हांव पाद्रे पियो बरी ना, हांव आविलाच्या सान तेरेजा बरी ना, हांव जेजूच्या ल्हान तेरेजा भशेन ना, त्या देखून म्हाका जायना, अशें सांगूंक जायना. अशें सांगूंक जायना. कित्याक देवाच्या राज्यांत हर एकल्याक तासो तसो पात्र केळोंक आसा. थंयसर मदर तेरेजाय जाय, थंयसर पाद्रे पियोय जाय, थंयसर इग्नेशियस लोयोलाय जाय, थंयसर जेजूचे ल्हान फुलय जाय, थंय कुर्चाचो जुआंवय जाय, हांगासर आविलाची सान तेरेजाय जाय. भोवन आनी भयणो, विविध नमुनेचो पात्र आसा. आमकां कळीत आसा तें. थोड्यांक देवाचें उतर परगट करूंक, थोड्यांक बरें गायन करूंक, थोड्यांक सेवा करूंक, थोड्यांक उत्तेजनाची उतरां उलोवंक, थोड्यांक पिडेस्तांक बुजोवंक, पिडेस्तांची सेवा करूंक, विविध नमुनेची. तुमकां कळीत आसा तें, हांवें परतून सांगचें म्हणना. आनी केन्ना आमी आमकां तांचे तसली सेवा दिवंक मुखार सरता तेन्ना ती सेवा जेजू भलायके बरीत करता, फळदायक करता, यशस्वी करता. म्हाका भायर वचोंक जायना, पूण हांवें घरा रावन मागयत गी. म्हाका
दुखेस्तांक पळयल्ले तक्षण तांचे लागीं उलोवंक बरें जाता, तांचे लागीं बुजवणेची उतरां उलोवंक शकता. हें करयेत गी. पण त्या देखून हांवें म्हळें विविध नमुनेची सेवा आसा आनी केन्ना आमी ती करूंक वेता तेन्ना देव ताचेर आशिर्वाद घालता. ऑगस्टिनान सांगलेलें एक उतर आसा. तो म्हणटा, वी नीड टू वर्क एज इफ इट ऑल डिपेंड्स ऑन अस, बट प्रे एज इफ इट ऑल डिपेंड्स ऑन गॉड. तूं काम करतना तुजेरच होंदोन आसा म्हणून तुवें काम करचें, आनी मागतना देवाचेरच सक्कड होंदोन आसा म्हणून तुवें मागचें. म्हळ्यार जे केन्ना तूं मागताय संपूर्ण बरवसो देवाचेर घाल आनी मागण्याक 100% दी. तशेंच तूं सेवा करतना, काम करतना 100% तुजें थंयसर दी. तुजेरच सक्कड होंदोन आसा म्हणून तुवें काम करूंक जाय. वय मुगाड भोवन निबडिनो, देवान आमकां आपयलां ताच्या शेतांत वावुरडी जावं, आनी हेच वावुरडी जाय तेच वावुरडी जाय म्हूण ना. बगार उर्बेवंत वावुरडी जाय, स्वाकुशेचे वावुरडी जाय, निश्ठावंत वावुरडी जाय, प्रामाणीक वावुरडी जाय. हांव चिंता आमी असल्या वर्गांत आसा. 100% ना जावंक पुरो. 50, 60, 70 काल हांवें तुमकां सांगलेले प्रमाणे वर्क इन प्रोग्रेस. पूण खंडीत जावन इल्लें तरी बरें मन आसा मू. तर आमचो वावर आमी करया गे. पिकावळ यथेश्ट आसा. हें पीक लुंवचें तें ओट्टू करचें तें आमच्या दुनियाक आमी इल्ली कुमोक करया गे. भोवन निबडिनो, आयचें किर्तन 147 वळी 1-6. किर्तनगार देवाक अर्गां दिवंक, देवाची स्तुती गावंक आपोवणें दिता, आनी थोडीं कारणांय तो थंयसर दिता. एक कितें म्हळ्यार जेरुजलेमाचें शेर नव्यान बांदता. इस्रायलाच्या शिंपडल्ल्यांक तो परतून हाडटा. कित्याक लोक बाबिलोनाच्या बंदडेंत आसा, तांकां देवाळ नास जालां. मात्र न्हय, लोक हेणे तेणे शिंपडला. त्या देखून किर्तनकार म्हणटा, देव नव्यान हें जेरुजलेम शेर बांदतलो, शिंपडलेल्यांक परतून हाडटलो. मुखारसून तो म्हणटा, पापसरलीं काळजां तो नव्यान बरीं करता, तांचे गायी तो बांदता, हर एकल्याक तो नांवान आपयता. पळया, देवाक वाकणूक 1000 कारणां आसात. आज हें किर्तन मागतना आमच्या जिविताचेर एक विमर्शो करया आनी पळोवया कशें देवान म्हजें नास जाल्लें जिवीत बांदून हाडलां. म्हजे कुटुंबाचे संबंध बिगडलेले कशे ताणें नव्यान बांदून हाडल्यात. म्हजी भलायकी नास जाल्ली कशी ताणें पाटी म्हाका ती दिली. कसले गायी म्हजे थंय ताणें बांदल्यात, जावं प्रो कुडीचे, जावं प्रो मोतीचे, जावं प्रो संबंधाचे, जावं प्रो आत्मीक पातकाचे गायी. कशें ताणें म्हाका नव्यान रचलां. आनी ह्या खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया ह्या किर्तनकारा सांगता मेळोन. श्लोक: सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. सर्वेस्पराक वाकणा, सर्वेस्पराची स्तुती करचें कितलें बरें. आमच्या देवाची कीर्त गावचें योग्य आनी दादोसकायेचें. जेरुजलेमाचें शहर सर्वेस्परस नव्यान बांदता, इस्रायेलाच्या शिंपडलेल्यांक तोस परतून एकठांय करता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. पापसिल्लीं काळजां तो नव्यान भरीं करता, तांचे घाई बांदून ती अखंड करता.
नेकेत्राचो संको ताणेंच थारायला. हर एकल्याक तो नांवान आपयता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. वर्तो आनी बलिश्ट आमचो सर्वेस्पोर, ताचे जणवायेक मीत मेरना. खलत्यांक देव उंच उबारता, कोट्यांक तो धरणीक आपटिता. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरतले सुभागी. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेल सायबिनेचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे. आमेन. ये भगवंती देवाचे माये, आमी तुका कार्मेल माय आनी राणी म्हूण वाखणटाव. आपणाकच चरणदासी म्हूण लेखल्या तुका देवान ताच्या एकल्याच पुताची आवय जावन विंचली. जेजून तुज्या पुतान खुर्सार उमकळतना आमची आवय जावन तुका दिली. कार्मेल गुड्यार मठवर्षांनी तुका तांची आवय आनी शारोतेन म्हूण मानून घेतली. गरजे आकांता वेळार तांणी तुका उलो मारलो आनी तूं तांकां पावली. आतांय तुका तुज्या भुरग्यांचो हुस्को आसा म्हणल्यार दृढ पातयेणेन आनी तीर बरवश्यान तुजे सरशी आमी येतांव आनी आमच्यो गरजो तुजे मरिफात जेसू मुखार दवरतांव. आमच्या त्या सावांपासून मागया. प्रार्थुया. उगडास कर ये बोव दयाळी आंकवारी मरये. तुज्या अस्राक दावल्लो, तुजो आदार मागल्लो, तुजे मध्यस्थी सोदल्लो, कोणपुणी कुमोक मेळनासतना गेलो म्हूण केदींच कोणेंच आयकूंक ना. हे पातयेणेन धैर्य खण घेवन तुजे कडेन येता. ये आंकवारीचे आंकवारी मुझे माये तुजे कडेन येता. पातकी आनी खंदिश्ट तुजे मुखार रावता. मनीस जाल्ल्या देव पुताचे माये, म्हजी मागणी तिरस्कार करिनाका, पूण तुजे काकुळतीन म्हजे मागणे आयक आनी हांव मागतां तें म्हाका दी. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां नेवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. कार्मेलाच्या सुंदर राणीये, आमा पासोत विनाती कर. अर्गा मागणे. ये भाग्यवंती मोरये कार्मेल राणीये, आमची आवय तूं जावन आसता तुवें आमचे खातीर मागोवन धाडल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां दितां. व्हडा पातयेणेन तुजी बेंतीण घाल्ल्या सर्वांक कश्टां आनवारांतले वायटा विघ्नांतले तुवें राखलां देखून, आनी आमच्या सर्व गरजांनी तूं आमकां एक आवय कशी आदार दिवन आयल्याय देखून तुका आमी दिनवासतांव. ह्या घडये आमी तुजे तसलें मोगाचें, सेवेचें आनी मागण्याचें जिवीत जियोंक प्रयत्न करतल्यांव.
अशें आमी सदांच तुज्या पुताक विश्वासी रावून सर्गीच्या सुखाक आमकां फावो कर म्हूण मागता. तुज्या आनी तुजे हाती आसल्या जेजू बाळकाची कृपे वरवीं. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्म्यासोबत जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन मार्क मथायस टोरंटो कॅनडा तावन, बबिता डेव्हिड बदलापूर मुंबई तावन, सचिन शेट्टीगार पेरंपल्ली उडुपी तावन आनी अनिता लविना डिसोजा मुडबिद्रे मंगळूर तावन तुमकां जल्मदिसाची शुभाशय, हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर हांव मागतां. तुमकां सुमेस्ताक एक अपुरबायचो दीस आशेता. परत मेळया मोगासो.